सरकार उदरगतीच्यो जायत्यो बडायो मारतात. लोकां खातीर साबार येवजण्यो आनी आश्वासनांचो पावस घसघसून पडटा. पूण सरकार तांच्या दारांतल्यान यू टर्न मारता अशें म्हणपाची पाळी आयल्या. कित्याक तर गांवगिऱ्या वाठारांत खरेच गरज आशिल्ल्या मनशाच्या घरात सरकार पावना. ही काणी आसा गौरी गोविंद वेताळकाराची, जिचेर दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळा. खंतीची गजाल म्हळ्यार अर्थीक समस्यांक लागून बील भरूंक नाशिल्ल्यान भौशीक बांदकाम खात्यान तिचो उदकाचो मिटर काडून उडयलो. कातडवाडो तुयेची गौरी आपले घर दुरुस्त करपा खातीर आनी तिची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर सरकारी मजत मागता. तिचो घोव 2 वर्सां आदीं संवसाराक अंतरलो. सगळे घर मोडलेल्या 5 घरां वाळी, ही घरां सगळी वाळी आनी चुली कडेन सगळे पळोवन माती बिती काडल्या. भुरग्यांक बिस्किटे दिता आनी न्हिदयता रातचे डेली. तशें हांव डेली उपाशी न्हिदता. तांकां च्या दिवन तरी तांचो जीव जगयता रातचे. भिंती पावस येतली मोडटली सगळी. पावस येतले ही भिंती मोडटली. तांकांचे घर काडल्या. म्हाजे कोण आधार बी ना. 2 भुरग्यां घेवन रावता. ती भुरग्याचेर पडटली एक, नाजाल्यार म्हाजेर पडटली. 2 भितर आमी 3 मरता. आतां केन्ना पडत तें आमच्यान कांय सांगूंक जायना. खंतीची गजाल म्हळ्यार तिका कसलीच सरकारी येवजण मेळना. गौरी वेताळकार आपल्या 2 भुरग्यांसयत पोरण्या घरात रावता. निरक्षरतायेक लागून गौरी 6 म्हयने हंगामीपणान एका कंपनीक काम करता. ताचे खातीर तिका फकत 5,000 रुपया मेळटात खंय. केन्ना केन्ना बिस्किटांचेर वा कांयच खायनासतना न्हिदपाची वेळ तिचेर आयल्या. तिका सरकारा कडल्यान मजतीचो हात मेळटलो व्हय? गौरी गोविंद वेताळकर, कातडवाडा. आतां घर पळय सगळे मोडलेले. तितून रावता. 2 वर्सां जालीं मेल्ल्याक. तेज्याक आधार ना, कोणाचो आधार ना म्हाका. घरान 2 भुरगीं आसात. हें म्हाजें घर. सगळे 2 भुरग्यांक हांव घेवन कशें रावता. पळया मोडलेले आसा सगळे दादले. BC स्कीम आहा आनी घर आदाराची स्कीम आहा. स्किमी म्हाका काय गावना. आनी काम करता. आतां फुडल्या म्हयन्यासून आमकां ब्रेक. 5,000 घर चलयता. आतां भुरगीं धाकटी आमी 2,500 वयर दिवपाक जाय. ते बी ना. नळ बी ना. नळ पुरा मोडून गेला. उदकांक बी त्रास जातात. आसलो बी तो काडून येला. आतां हांव लोकांचे बांयचे उदक हाडून खाता. ते बी लोकांचे किचकीच करून घेवंक जाय. 40,000 रुपया भरपाक म्हाज्यान काय जायना मिटर घेवपाक. ती मावन त्या टायमार काडलो आनी कांय ना. तेजे उपरांत आतां ते सरकाराची स्कीम बी ती आमकां काय मेळना. ते म्हाज्या घरान सगळे आसा. स्कीम काडलेली आसा सरकारान. ते आतां म्हाका कोणाचो आधार दिवपाचो सगळो बांदून. आतां सरकाराची स्कीम आहा. घर बांदपाक म्हाका मदत करपाची. TV ना, फ्रीज ना, कांय ना. जाल्यार बी खाट बीट कांय ना. जमनीर न्हिदतात आनी शेणाची जमीन आमची. आमच्या आमदारा कडेन मागता. जी दारोडकरा कडेन हे आमचे येवन घर पळोवपाचें आनी म्हाका कितें तें दिवपाचें. आतां आमकां घराची स्कीम बी दिवपाची. 2,500 बी दिवपाचे आनी भुरग्यांक कितें ते पयशे मेळटात ते बी दिवपाचे. म्हाजो आधार कोण ना. आमी उपाशी न्हिदता रातची डेली. पोटांक बी कांय ना. बेगीन आमकां हेल्प करून बांदून दिवपाचें. आतां पावसांत आमी 3 मरता. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव, सानिका नागवेकर.